In Goa, this is the most common sound you hear, and this is the sound of the poder who gets us the bread. Bread is the most common thing we eat. We call it pav in Goa, and I'm come here to buy that. But specifically, we have come here to see how this bread is made also. So first, let's buy this bread and let's go and see how this bread is made. Let's travel to Revora in Bardez Taluka to visit the bakery. Every village has its own bakery or two, where you can drop in unannounced, reel in your pav straight from the furnace, deposit money and be on your way, all in a matter of couple of minutes. आमची बेकरी रेवरा आसा ती गेले 50 वर्सां हांगासर चालू आसा. ते आमचो प्रोसेस जो आहा बेकरीचो ते आमी रातचे जवळ जवळ 2 उठ्ठा. 2 उठोन पयलीं पीठ कालोवप ते 2 पीठ कालोवन मागीर परत ते 4 परत काडचे पडटा. मशिनान दवरता थोडे वयर काडून दवरता. ते मशिनांतले 4 काडून परत म्हणजे ताका हात मारचो पडटा. जवळ जवळ ताका 4 वरां ते पिठाक वयता आमच्या हें करता प्रोसेस. मागीर 4 वरां जाल्या नंतर संक सुमार आमी ती स्टार्ट करता. म्हणजे गुळी मारपाक आमच्या हितून म्हणटा आमी ते पाव करपाक स्टार्ट करता संक सुमार. ते 1 वर तरी ते फुगोवंक दवरचें पडटा. ते पीठ मारल्या उपरांत ताका 1 वर वयता फुगोवप. फुगल्या उपरांत तेच्या पयलीं उजो बी घालपाची प्रोसेस आमचो आसता लाकडांक. तो तयार जालो की ते सगळ्या फ्लोराक घालप भितून. ते इंगळो जाल्या उपरांत मागीर 1 वरान ते पाव फुगल्या नंतर 1 वरान ते स्टार्ट जाता भाजपाक भितून घालून. ताका एक हीट जास्त असल्या कारण 250-300 असल्या कारणान ते फास्ट जाता. एक 5-10 मिनटांनी ते भाजून भायर सरतात. The Goan pav was a culinary masterpiece. Pav is Portuguese for bread. It is a family tradition handed down over generations with entire clans involved in the operation. The 3 main varieties of Goan bread are the soft and chewy pav, the crisp uno, and the poi, which are whole wheat pockets. मेन चॅलेंज म्हणजे आतां लाकडांचो. तर लाकूड जें मेळटा पळय ते आमकां हायर करचें पडटा महाराष्ट्रासून. हांगा गोंयान ना. गोंयान रानां आमची ना. त्या कारणान आतां सद्या लॉकडावन तर कंप्लीट बंद आहा. महाराष्ट्रासून येयना. तर लॉकडावन नासलें तेन्ना सुद्दां आतां तेजी रेट खूब हाय जाल्ली आसा. पयलीं एक 10,000 5,000 मेळटाले ते आतां 15 आतां 20 आतां 22,000 जाले. त्या खातीर तें जायना. आनी तेचें ऑप्शन म्हणजे आतां डिझल येयल्या म्हणून तितून ते आनीक म्हाग पडटा. हेतून हे स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज भितून पडल्या कारणान तुका जास्त पेमेंट दिवपाक हितून जायना कितले जाल्यार. हे तितलेंच आसता ना तें. तूं व्हडले तुजे जाय त्या खातीर ते लोक आतां आमचे कितें लोकल आसा तेंचे हें आसता ना सुबेज पेमेंट आमकां दिवपाक पडटा. प्रॉफीट आसा. प्रॉफीट ना अशें न्हू. प्रॉफीट आसा म्हणजे खूब हेका हार्ड वर्कींग भरपूर आसा हेका. तशें दिसतात म्हटल्यार तितकें काम ना. आतां पळय रातचें म्हणटा डेलीच्या एकूच दीस रातचें किंवां आतां फॅक्ट्रीन ज्यो कितें आनी कामाक वयतात ते लोक 8 दीस करतात ड्युटी. आमी तशें ना. आमी डेलीचेंच काम आमचें रातचेंच 2 उठप हें करप तेंच जाता न्हू. तेच मनीस करतात. आतां फॅक्ट्रीन बी कशें लोक खूब आसतात न्हू. चेंज जाता शिफ्टी. तशें आमचे शिफ्टी चेंज ना. चालूच आसा. म्हणून चॅलेंजींग तें. ना कित्याक हे आतां जे धंदो चालू आहा तो अशें जर चालू उरत जाल्यार कोणाकूय पाव खावंक मेळटलें. फाल्यां सकाळीं बंद पडत आतां लोकांच्या हातीन गेल्ले म्हणजे भायर गेल्ले तेंचे. आतां जर लोकलान जर हो धंदो सांबाळून दवरीत जाल्यार फुडें कोणाकूय हें आसा तें नेमान आमच्या खातीर कितें तरी करचें की सबसिडी नाल्यार आनी कितें लाकडां खातीर कितें तरी दिवचें. आतां कितलेसो टायम जालो पदरांक येता. आमकां सगळें रिस्ट्रिक्शन आमकांच आसा. धंदो करतलो जाल्यार 40 ग्रामाचो पाव अमके रुपया विकूंक जाय. 4 रुपया 3 रुपया जर पाव जर आमकां जर लोकांक जाय जाल्यार हें सांबाळचेंच पडटलें कोणी तरी. फुडें सरान कोणी करप तो. थोडे कित्याक करतात धंदे स्टार्ट जावं म्हणून करप आनी मदींच सोडप तो. तें जायना न्हू. ते कंस्टिट्युएन्सी जाय तुका सारकी एकदां स्टार्ट जालो म्हणटकीर करूंकूच जाय तें. आतां कितें आयज घेतलें 8 दीस बंद पडले ते हॉटेलवाला त्रासान पडटा. म्हणजे आतां सद्या आमचे लोक कितें शीत आनी कडी जेयता म्हणल्यार रातचे चडशी पोळी आनी पाव लोकांक जायच पडटा. Goa and pav are 2 inseparable entities. I truly think Goa won't be the same without our dear pav. Hopefully we can revive this centuries-old tradition and the generations to come can enjoy the pav just like us.